रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता। दर दिसा आम्ही तुमका हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेऊन येतात। न्यूज रूमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले। आली एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा। आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया। पुलिसांनी अटक केली। 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या। सरकारान हातून लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धन्यान केल्या। पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा। रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यानी स्टेटमेंट केल्ल्या। पुलीस तैनात करचो अशें तांचे थाराव पास जाल्ले आसा। गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना। ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची भटमूट बाजू आसा। सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा। आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच अँकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात। दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नका। हे बुलेटिन मुजरत पोवचे पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयला न्यूज रूम बुलेटिन। ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान ज्यो दिसभराच्यो घडणुको घडटा ताचो आमी नियाळ दिता। तर आतां आमी आयच्या दिसाची मेन जी बातमी ती म्हणजे पहलगामाक जे आतंकवादींनी जे हल्लो केलो त्या उपरांत भारतान कितें एक्शन घेतली आनी कशी घेतली ती जाणुया आमी सुशांत गांवस हांचे कडल्यान। चल आतां आमी सुशांत गांवस हांचे कडेन या। सुशांत, 22 एप्रिलाक पहलगामात जो हल्लो जाल्लो त्याचे प्रत्युत्तर भारतान पाकिस्तानाक दिल्ले आसा। काल राती 1 जावन 5 मिनटांनी भारतीय हवाय नौदळ आणि सैन्यदळान जी कारवाय केली संयुक्तपणान तातूंत जी 24 मिसायलां पाकिस्तान आनी पाकिस्तान ऑक्युपायड काश्मीर हांचेर दागली आनी तातूंत सुमार 70 वयर दहशतवाद्यांक मरण आयिल्ल्याचें कळटा। हे उपरांत पहिलेच फावट जी भारतीय नौदळ आणि सैन्यदळाच्या महिला अधिकाऱ्यांनी पत्रकार परिषद घेतली। भारतीय इतिहासात पहिलेच फावट अशें घडटा की महिला अधिकारी सैन्यदळाची पत्रकार परिषद घेता आणि ह्या एकंदर सगळ्या ऑपरेशनाक भारतान एक बरें नांव दिल्लें आसा तें म्हटल्यार ऑपरेशन सिंदूर। ऑपरेशन सिंदूर जें नांव दिवपा फाटल्यान एक बरी अशी रोमांचक काणी आसा ती म्हटल्यार की ज्या बायलांक दहशतवाद्यांनी मारिल्ले आणि तांकां नांव विचारून मारिल्लें, म्हणजे तुमी हिंदू का मुस्लीम अशे तरेची कॅटेगरी वायज तांकां मारिल्ले आणि त्या बायलांक न्याय म्हणून हे जे ऑपरेशन सिंदूर आहा ते तांकां समर्पण केल्लें आसा। सविस्तर बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली। थँक्यू सुशांत। सुशांतान जी सांगला ती मुजरत तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळया। तर दुसरी जी बातमी ती म्हणजे ताळगांव शेताक आतां परतून एक फावट उजो लागलेलो आसा। 2 दीस पयलीं कारांजळी शेताकूय उजो लागलो तेन्ना उजो लागून खुबशे लुकसाण जालें। थंयसर जे कासव बेबे आनी जिवाणी आसली ती लासून काबार जाल्लेली आसा उज्यान। आतां परतून ताळगांव शेताक उजो लागलेलो आसा। सद्याक उजो पालोवपी दळ आहा ते उजो नियंत्रण हाडपाचो यत्न करता, मात ती जी गाडी आहा ती शेतान वचूं शकना, सो ते यत्न करता। ही जी बातमी तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। तर आतां आमी गौरीशा कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। एक तर देशात तणावाचें वातावरण आसा, हाय अलर्ट आसा। दुसरे कडेन सिंदूर ऑपरेशन आणि त्याच बरोबर राज्यात मॉक ड्रील आसतना सकाळ फुडें एक अशी गाडी बिना नंबर प्लेट आणि टिंटेड संशयास्पद अशी भोंवता आसतना दिश्टी पडली। हाच्या वयल्यान हो जो व्हिडिओ आसा तो गोमंतक टीव्हीन रोखडोच लोड केलो। त्याच्या उपरांत खुबश्यो प्रतिक्रिया येवपाक लागल्यो, कितें राज्यात अशें तणावाचें वातावरण आसता आसतना ही संशयास्पद गाडी भोंवता तेजे वयल्यान खूब दुबाव निर्माण जावपाक लागले। त्याच्या उपरांत स्मार्ट सिटीच्या कॅमेरा थ्रू ही गाडी येरादारी पुलिसांनी ट्रॅक केली आणि पणजे कला अकादमी मेरेन ही गाडी ट्रॅक जाली आनी त्याच्या फुडें चौगुले शोरुमा कडेन ती गाडी फुडें दिसना जाली। पूण पुलिसांनी योग्य तरेचो आपलो सोद मोहीम चालू दवरून तांकां फुडें बारीकशी नंबर प्लेट ताका दिसली आणि पुलिसांनी ती गाडी सोदून काडली। तेन्ना कळ्ळें की ही गाडी जी आसा ती महाराष्ट्रांतली गाडी आशिल्ली। ती महाराष्ट्रांतली गाडी एका चिंबलच्या भुरग्यान घेतिल्ली आणि ती केरळांत विकपा खातीर तांच्यांनी ती गोंयांत हाडिल्ल्याची ही बातमी मुखार आयली। त्याच्या उपरांत कितें संशयास्पद त्या गाडयेन आसा काय म्हणून तांच्यांनी पुलिसांनी सोद घेतलो, पण मात्र त्या गाडयेन तशें कांयच तश्यो संशयास्पद गोश्टी मेळूंक ना। मात्र कायदेशीर जो कितें दंड आसा तो पुलिसांनी येरादारी पुलिसांनी त्या कार धन्याक दिलेलो आसा आणि गोमंतक टीव्हीचो इम्पॅक्ट म्हणून त्या गाडयेचो सोद घेवपाक पुलिसांक येस आयले। आनी दुसरी गजाल म्हणजे अशी आसा की म्हापशा नगरपालिकेची आयज बसका जाली। ह्या बसकेंत सुणे जे आसा तांचेर नोंदणी शुल्क आकारपाचो पालिकेन थाराव घेतिल्लो आसा
सो ताका लागून आतां म्हापशा वाठारांत जे सुण्यांचे मालक आसा तांकां प्रत्येक सुण्या फाटल्यान 500 रुपया सुण्याची नोंदणी अशी फारीक करची पडटली, अश्यो 2 बातम्यो आयज आसा. थँक्यू गोरीशान ज्यो दोन्ही बातम्यो सांगल्या तो मुजरत तुमी सेंट पी एम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तर आता आमी ऐश्वर्या कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया ICSची बातमी. ऐश्वर्या. मायना कुडतरे वाठारांत येवपी हावजींग प्रकल्पा खातीर व्हडा प्रमाणांत झाडां कातरिल्ल्यान थळाव्या नागरिकांनी तिडक उक्तायल्या. देखून रान विभागान हे विशीं कित्याक दखल घेतली ना हाची जाप विचारपाक आयज थळाव्यांनी मडगांवच्या रान विभागाचेर मोर्चा व्हेल्लो. तशेंच गोंय काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी ऑपरेशन सिंदूर हे विशीं आपली प्रतिक्रिया दिल्या. तांचें म्हणणें आसा की भारतान हें एक बरें पाल उबारला. अशा तरेच्या ऑपरेशनाची गरज आशिल्ली. देखून पाकिस्ताना खातीर ही एक प्रकारची शिटकावणी आसा अशें तांचें म्हणणें आसा. देखून गोंय काँग्रेसीचे एडवोकेट रमाकांत खलप, युरी आलेमा, अमित पाटकार, विर्यातो फर्नांडीस तशेंच काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांणी हे विशीं प्रतिक्रिया दिल्ली आसा. थँक्यू ऐश्वर्यान जी सांगली ती आतां वयता थंयसर झाडां कापप सुरू आसा. पण ही झाडां ही कोणाच्या परमिशनान कट करता आनी हेजो सोद जावपाची खूब गरज आसा. ही जी बातमी तुमी सेंट पी एम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तर आतां आमी संजना कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया ICSची घडणूक. संजना. 22 एप्रिलाक जम्मू काश्मीरांतल्या पहलगामांत आतंकवाद्यांनी भिरांकूळ हल्लो केल्लो. ह्या हल्ल्यान 26 पर्यटकांक मरण आयिल्लें. उपरांत देशभर लोकांनी ह्या हल्ल्याचो निशेध करीत बदलो घेवपाची भावना उलोवन दाखयल्ली. तेच प्रमाण पहलगाम हल्ल्याच्या 14 दिसां उपरांत भारतान पाकिस्तानाक ह्या हल्ल्याची जाप दिल्या. भारतान पाकिस्तानाक केल्ल्या हवाई हल्ल्यान पाकिस्तानांतले 9 आतंकवादी अड्डे नश्ट केले आनी हातूंत 17 वयर लोकांचो जीव गेला अशें कळटा. हे कारवाये उपरांत सत्ताधारी भाजपा तशेंच काँग्रेस, आप आनी हेर जायत्या राजकीय पक्षांच्या नेत्यांनी हे कारवायेची तोखणाय करीत सैन्य दळाक शाबासकी दिल्ली आसा. हे विशीं सविस्तर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांत पळोवची. थँक्यू संजना. ही जी बातमी तुम्ही मुजरत सेंट पी एम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तर तशेंच हेर बातम्या लागून गोमंतक TV सबस्क्रायब ते फॉलो करा. कॅमेरामॅन नियज सयत हांव ऐश्वर्या खुर्जूयकर. न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. हालीं एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धनियान केल्या. पर्यटनाच्या दिश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार तेंच्यांनी स्टेटमेंट केल्लें. पुलीस तैनात करचो अशेय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आनी आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरूं नाका. हे बुलेटिन मुजरत पळोवचें. पळयत रावात गोमंतक TV.